केंद्र सरकारान वास्कोच्या उदरगती खातीर 140 कोटींचे अनुदान दिला। वास्कोच्या आयकॉनिक चिल्ड्रन्स पार्काचे काम बेगीनाच सुरू जावपाची शक्यताय आसा। महत्वाच्या प्रकल्पांचो एक भाग म्हूण ह्या उद्यानाक पुराय मेकओव्हर मेळटलो खंय। वास्कोचे आमदारा सयत जी सोडाचे अधिकारी आणि प्रकल्प सल्लागारांनी हे सुवातेक भेट दिली। सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीन आमकां वास्को खातीर 140 कोटी अंडर वास्को हिस्टॉरीक सिटी कोर हे आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक फंड दिल्लो। ताज्या हातून आमी सगळे बिल्डींग बाकीचे सगळे बिल्डींग डेमोलिश करतले, मॉडर्न मार्केट बांदता, मागीर नवो व्हेजिटेबल एंड फ्रूट मार्केट बांदता, तो एक भाग जालो। तसोच वास्कोची जी दोन हे गार्डन आसा ही आमची वास्कोची आयकॉनिक गार्डन्स, म्हणजे ह्या गार्डन्सा बरोबर सगळ्या वास्कोकारांचे हे लागून म्हणजे कितें म्हणटात मेमरीज ह्या हातून आसा। सो हेंय गार्डन आमी तातूंतूच फंडान घेवन आमी हे टोटली रिनोवेट करता आनी थोड्या टायमान तुमी पळयतले की आनी एक म्हयन्याभरान जाचो टेंडरूय फ्लोट करतात ते। आनी आज तांचे कन्सल्टंट मंगेश प्रभुगांवकर जो आसा तोय आयिल्लो, सुडाचे ऑफिशियल्स आयिल्ले आनी सगळ्यांनी आमी इन्स्पेक्शन केले आनी बेसिकली आमी कितें करपाक जाय आनी कितें करपाक फुडें घेवपाक सोदता हें लोकां मुखार आमी मांडपाक सोदता। आमी सगळ्यान पयलीं आमी करपाक कितें सोदता जाल्यार वास्कोकारांक एक फिटनेसा खातीर एक सगळ्या कडेन आमी जागे करून दवरल्या। तुमी पळयलें की आमी आतां बुटेबाट ग्रावंडार सिंथेथीक वॉकिंग ट्रॅक करता, आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन थंय वॉकिंग ट्रॅक करता, हांगाय आमी वॉकिंग ट्रॅक केला आनी ह्याय गार्डनान अरावंड द पेरी सगळ्या कडेन पयलो वॉकिंग ट्रॅक जातलो, जाणें करून वास्कोकारां खातीर आमकां वॉकिंग ट्रॅक खंयच नाशिल्ले। सो 4 कडेन आमकां वॉकिंग ट्रॅक्स आमी प्रपोज केल्ले आसा आनी ते जातले। ही जी एरिया आसा ही आमी ग्रीन एरिया दवरल्या आनी फॉरेस्ट म्हणजे जितले ओपननेस आज जागे कमी जायत वता, सो आमी खंयच झाडां मारनासतना नाजाल्यार ओपननेस कमी करनासतना ही झाडां तशीच मेनटेन करून आमी तें बरें वेवस्थीत डेवलप करता, लोकांक बसपाक जागे येता। हो जो चिल्ड्रन्स एरिया आसा टोटल नवो करून नवी सँड आनी बरो हे सगळें करून तो करता। एक बालवाडी हांगा आशिल्ली ती बालवाडी आमी करता, टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां नाशिल्ली सो एक बरें टॉयलेट फॅसिलिटी आमी थंय करपाक सोदता। एक म्युनिसिपालिटीचो एक स्टोर रूम आशिल्लो तो करपाक सोदता आनी आमी तांकां अशें सजेशन दिलां की चडांत चड ओपन एरियाज चड दवरा, जाणें करून आमच्या भुरग्यांक पसून जाल्यार फाल्यां स्केटींग करपाक जाय, कितें करपाक जाय स्केटींग करपाक मेळटलें, कोणाकूय प्रोग्राम करपाक जाय, एक धाकटेशें एम्पी थिएटर थंय आमी करता आनी अशें करून हो गार्डन आमी सगळ्यान टोटली न्यू करता। भायर जे फेन्सिंग आसा ते सगळे नवे येतले। हे सगळे अंडर ते 140 crores आसा पळय तातूंतल्यान हे जाल्या। ऑगस्ट एंड पर्यंत ताजें प्लॅनिंग रेडी जातलें, सप्टेंबर एंड पर्यंत ताजें वर्क ऑर्डर दिली वतली आनी ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर पर्यंत आमी पळयतात की ह्या गार्डनाची रूपरेषा आमकां टोटली लोकांक कळटली आनी आमी आनी बरें करूंक शकता। एक बायणाचें गार्डन ऑलमोस्ट काम चालू जालें, कितलींच वर्सां आमी 15 वर्सांनी गार्डन जावना, पूण हे खंय तरी आमच्या सिटीन पडटा आनी सारकें आउट ऑफ द सिटी स्वतंत्र पार्क ही 2 गार्डनां जेन्ना हे गार्डनाक कोण बांदलें एटलीस्ट दादी खंय तरी गेलो आनी बांदेकारांक मेळोन ते खंय तरी गार्डन मातशें केलें, वॉकिंग ट्रॅक केलो, ते चॅस बोर्ड केलो आनी FM रिडर लायलो, कितलेच तरी घातले थंयसर, जिमाचें घातलें, ओपन जीम घातलें, खुबशे जाणटे भुरगे नेणटे सगळे येतात ते वापरता। पूण दादीन आतां ह्या गार्डनाक खंय तरी हातभार लायलो। ऑलरेडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे गार्डन पळयता, जी झाडां बिडां वाडली ती पळयता, तुमी पळयता ते काम खंय चालू आसा। तशेंच गार्डन हे मॉडिफाय करपा खातीर आतां जी सोडाचे येयले आनी खुबशे चेंजीस करपाचे, वॉकिंग ट्रॅक आनीक पोन्नी बालवाडी ती सगळें परत मेंटेन करून बरें करपाचें हें आमदारान चिंतलां आनी बरें वास्कोकूच जाय। इवन दादीक हांवें स्वता आमदाराक सांगलां बाबा एक तर आतां पिकल बॉलाचो ट्रेंड येयल्लो आसा, हांगा एक वास्को सिटीन तर लोकांक पिकल बॉल खेळपाक मेळटा भुरग्यांक, जाल्यार तें एक खंय तरी मातशें पळोवचें आनी एक जागो हेचो आयडेंटिफाय करून तें करचो। आमचें जेन्ना आमी जिखले तेन्ना आमी एकूच हें दवरलो, संघर्श धरून येयलेले बाबा वास्को डेवलप जावपाक जाय, वास्को निग्लेक्ट जाल्लेलें आनी खंय तरी वास्को बरें जाता, लोकांकूय खबर आहा बरें जाता म्हणून। लोक रावलेले अंडर ब्रिजान केन्ना उदीक भरता आनी दाजीक केन्ना गाळी मारून पडटा, पूण देव दामोदरान ताचो थंय साथ दिलो आनी तें खंय तरी बरें जालें। पण लोकांकूय खात्री केला आमी, आमचो फायदो कांय ना। फीश मार्केट तूंय सांगलां आमी, फीश मार्केट हो बरो प्रकल्प 8 कोटी मोडल्या। टेक्निकली बाबा ते उदीक खंय चॉकअप जालें हें जालें, आमी कोणाक फळको ना, दाजीत काय स्वता वचून तें बांदूंक ना, पूण खंय तरी बाबा जालें तें रेक्टिफाय करपाक जाय। रेक्टिफाय करपाक आमी सगळ्यांक आपयल्ले, हांवें स्वता आपयलें, अशें ना कितें बाबा तें थंय कितें बोवाळ जालो, पूण हांवें स्वता बायट दिवन हांवें आपयलें बाबा आमी सगळे मेळून करया। मजगती वास्को नुस्तें मार्केटात सुरू आशिल्ले गटाराचे काम सुमार 8 ते 10 दिसांत पुराय जातले अशें आश्वासन
वास्कोच्या आमदारान दिला. ह्या विशयाचेर राजकारण करचे न्हय आनी कामां पुराय जाय मेरेन सहकार्य करचो असो उलो तांणी मारला. जोचो तो मार्केट आसा तो नुस्तेकारा खातीर आसा, तसोच तो मार्केट आमच्या वास्कोकारा खातीरूय आसा. वास्कोकाराचो सगळो नागरीक हाकाय बी हांव जबाबदार आसा. हांव नुस्त्या फिशर वुमनाकूच जबाबदार ना. सो आमी जितले तांच्या खातीर करपाक जाय आसलें तितलेंय केलां. मार्केट नोटिफाय कोणें केल्लें हाचे पयलीं कोणेंच करूं नासलें. आमी केलें, म्हणजे म्युन्सिपालिटीक सांगून आमी नोटिफाय केलें. जो सगळो प्लॅन आशिल्लो तो तांकां आमी बरोबर घेवन दिसान दीस एक्सप्लेन करून धा विचारून आमी तो केल्लो आसा. मान्य म्हणजे आमकां तो प्रॉब्लेम थंय आयलो आनी आमी प्रॉब्लेम मान्य केलो. आमी जेन्ना प्रॉब्लेम मान्य करता तो जालो म्हणून जाल्यार ताजें रेक्टिफिकेशनूय आमी सुरवात केली. ताचे भितर पॉलिटिक्स करपाची गरज नाशिल्ली. हे जे आज थंय चालू आसा हें म्हाका दिसता टोटल पॉलिटिक्स चालू आसा. म्हणजे आमकां ती नुस्तेकारा पसून सांगता सर अशें उलयतात म्हणून की फाल्यां कितेंय तुमी करात आमी ऑब्जेक्शन हाडटले. सो तांची हेतूच तो आसा की कितेंय आमी केलें जाल्यार ऑब्जेक्शन हाडटले आनी हें आमकां 4 म्हयने दिसतले. पूण आमी जेन्ना सरकार म्हणून जेन्ना हें करता, हांव एक आमदार म्हणून जेन्ना चिंतता तेन्ना तांचे बरोबर म्हजोय वास्कोचो लोक जो नुस्तें घेवपा वता तांचोय विचार म्हाका तितलोच करपाक जाय. फाल्यां ती स्लिपरी जावचें ना, नाल्यार आनी कितें जावचें ना, उदक पडपाना, निसरून पडपाना, हें म्हाका म्हज्याय लोकांचें चिंतपा जाय. आनी त्या खातीर हांव नुस्तेकारां कडेन अपील करतां की तुमचो प्रॉब्लेम आमी रेक्टिफाय करून दितले. ताजे बद्दल तुमी ते लिडरांक सांगचें कितें हें करचें न्ही, पॉलिटिक्स भितर हाडचें न्ही. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.